सेलिब्रेटिंग वुमनहूड, आज जेन्ना आमी वुमनहूड म्हणटा जाल्यार दे आर द बॅकबोन ऑफ आर फॅमिली. होम मिनिस्टर म्हणटा पळय ती. आनी जेन्ना एक बायल एम्पावर्ड जाता तेन्ना फूल फॅमिली एम्पावर्ड जाता. म्हाका दिसता आमकां ठामपणेन वुमन एम्पावरमेंटाचेर भर दिवपाची गरज आसा. कित्याक तर आयज वुमन इज एट पार विथ अ मॅन. आमची जी गृहस्थी चलयता एट द सेम टायम ती भायरूय खुबशे फुडल्यान एक्सेल जाल्ली आसा. आमच्यो कालांगूत कॉन्स्टिट्युएंसी जावं गोंयची जी महिला आसा तेका आमी एक स्कील दिवपाक, वन स्कील 10 स्कील डेवलपमेंट प्रोग्राम 10 दीस चालू केलो आनी 10 दिसान आमकां न्हू म्हळ्यार जवळ जवळ 350 ते 400 बायलां कनेक्ट जालीं. तेंकां सगळ्यांक एक स्कील शिकोंक जाय आसली म्हूण ती आमचे कडेन येयली आनी एक ती स्कील शिकोन घेतली. फुडलो आमचो प्लॅनींग, जरी तर काल हांव पोर्रा गेल्लो, पोर्रा गांवांत एक त्या मनशान म्हाका घराडे स्पेशल आफयलो, पळय आपूण कितें करता पळय तें. आनी तेजो टॅलंट आहा जे आमची नाल्ल ज्यो कट्ट्यो, त्या कट्ट्यांसून तो 700 प्रकारचे एक कांय पर्यंत हँडीक्राफ्ट तयार करता. तो म्हाका अहोत म्हणलो, पळय म्हणलो खंय जागो कितें आहा जाल्यार आमी एक तेंकां लागून डेडिकेटेड ओन्ली फॉर वुमन एक बारीकशें युनिट घालून एक मिनिमम 500 बायलां आमी रोजगार दिवंक शकता. अशी 4-5 इंडस्ट्री येवपाची गरज आसा बाय वीच दे वील ओन्ली कॅटर आवर लोकल वुमन. बाय दॅट सी इवेंच्युअली वॉट इज देर, जर तर तेंकां एक फ्री टायम आसा न्हू, फ्री टायम जालो काय तेंच्यांनी तो आपले हितून कितें करूं शकता ती तितल्याच टायमाक. आनी जर तर तितून एक बारीकशें तेंकां कितें रेम्युनेशन मेळ्ळें जाल्यार तो घर सुरळीत आनी बरें चलतलें. तितून आमचो प्रयत्न हो 100% आसतलो की बायल आमची इंडिपेंडंट आनी एम्पावर कशी जावची पळय ती. आनी ह्या क्षेत्रांत आमी आम आदमी पक्ष जो काम करीत आसा ह्या क्षेत्रांत आमी आनी भरपूर काम करतले आनी फॅमिली एम्पावर कशी जावची पळय तेजेर भर दितले. देव बरें करूं. Judges, please come and check. I hope you all have written your names on the bags. Jewelry, please stand by your jewelries. And all of you all, please, the rest of you, please sit down. The rest of you, please sit. The rest, please sit down. Only the judges and the participants. Only the judges and the participants, please. Ready? Veena, Medley, you are going around, no, now? Okay, now me. Very good. Nidhya, finish now.